जय श्रीराम. हांव गुरुदास कामत म्हगेल्या यूट्यूब चॅनला भितर तुम सगळ्यांका हार्दिक स्वागत करता. पण आम्ही मुंबई देखून भायर सोर न्हू, आम्ही पयलीं आज सकाळी हांगा गेल्ले कांत्यायनी बाणेश्वर अवर्सा थंयचे दर्शन करून त्या दर्शना व्हिडिओ बी हांव तुमकां घाल्लो आसा. आज आमी मेन उद्देश आमगेर आशिल्लो हांगा गोंयांतू आमगे रामनाथी शांतेरी कामाक्षी रामनाथी पळय आमी देवस्थानात हांगा आयिल्ले. आमी आमगेले ह्या 3 दिसाचे उत्सवाचे हे व्हिडिओ निकोल तुमकां घालून पेटोवया म्हणून सांगून आमी हांगा आयिल्ले. हांगा प्रथमतः हांगा येवन हांगा पळय तशी कितले संद सजयल्लो आसा, भारी खुशी जाता आसा. तशेंच विशेष म्हळ्यार आमकां आज सांजेर हांगा येवन पाविल निमित्ती हांगा देवालय तिन्ही देवाल दर्शन आनी भारी चंद्रितीन जालें. हो आरती व्हिडिओ देवाल दर्शन आनी व्हिडिओ जय श्रीराम पळया तशें हो व्हिडिओ आनी पुरा फुल्ल पळयाची. हां आज 3 दिवस हांव हांगा आसा. फाल्यां परांक पुरा मस्त रश्यान गेल्यार व्हिडिओ आनी काडच्या मेळटा की ना की म्हूण सांगून पयलीं येवन तिन्ही देवा दर्शन केलें. काळ भैरव बेताळ सगळें देवा दर्शन करून स्वाम्याले वचून स्वाम्या बी पांय पडून घेवन आमी आयिल आसाची. आता 3 दिवस आमी हांगा उरताची. जाल्ली तशी व्हिडिओ आनी हांव पेटयता उरता. म्हगे व्हिडिओ पळयाची. यूट्यूब चॅनल सबस्क्राईब करा, लाईक करा, शेअर करा. आमच्या हांगा बटमाम आसा. बटमाम जय श्रीराम. तुका व्हिडिओ काढता मेळटा बटमाम सांगताची बरे रीती व्हिडिओ काढता मेळटात की बरे व्हिडिओ करून घालता. म्हगे यूट्यूब चॅनल मात्र सबस्क्राईब करा, लाईक करा, शेअर करा. आत्ता एक पण पुरा हांगा पूर्ण देवस्थानाचे व्हिडिओ ते मागचे पुरा पळयता पळया. चेतन चेतन हॅलो जय श्रीराम. जय श्रीराम. कश देवा कश दिसता हांगा पळयल्या रे. बरे लायटिंग आणि पुरा पळोवन हय हय कितली लायटिंग हां भारी छंद दिसता आस न्हय. पळया पळया हांगा मेन रामनाथी शांतेर कामाक्षी आनीक देवस्थान त्या दिकान हांगा अशी हांगा काळ भैरव देवस्थान आसा. हांगा पुरा हे पुरा रूम्स आनी पळय पुराची हे एक महाशिवरात्री उत्सवाचे निमित्त हांगा पुरा हांगा चंद रितीन हां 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 सांग हांगा कसो आसा. चारय दिकान म्हळ्यार देवाक अभिशेकाक तरी वापरचे बाई आमी परांक देवा हांगा अभिशेक करचे आसा. फाल्यां सकाळी किती घंट्याक सकाळी 7 गंटेक सकाळी पळया हे बाईंतून उदक काडून आमी हांगा अभिशेकाक वचचे आसा. ताजे निमित्त चारय दिकान हांगा काडचे आता पळया. असल एक आमकां ताजे कितें आमी मस्तुरो घेताची. आमी कितें पयले दिवस हांगा घेवन रावचे कारण आमी तेचीची की म्हळ्यार महाशिवरात्री दिवस त्या मस्तरश्या भितर आमकां मेळ आशिल्ली म्हणून एक दिवस आमी पयले आयले. पळय हांगा हें दिसता पळय बिल्डींग हांगा स्वामी देव निवृत्ता. हांगा आमगेले स्वाम्यार वास्तव्य आनी हांगा वयरी पयलीं म्हळ्यार स्वामेल देव थंय बाजून स्वामेले वास्तवा रूम थंय बाजून सेकंड फ्लोर स्वामेल देव फोर्ट रिकास पण हां बरें सेकंड फ्लोर रे. हां थंय पळया थंय स्वामेल देव आनी उठून थंय रथ हांगा पळया हांगा रथ आनी आसा देखाय दाखय वचून दाखय पळया कितलो चंद्रितीन हें जाता. परांक महाशिवरात्रीचो उत्सव रथोत्सव आनी पुरो जाता. ते पुरा व्हिडिओ हांव तुमकां पेटयता. म्हगेले आनी परत सांगता आस कसं की म्हळ्यार हांव इतले व्हिडिओ पेटयले तरी किची कोण कॉमेंट्स बी म्हाका करनाची. आमकां भारी हें जाता. हांव इतले चंद्रितीन तुमकां पेटयता खंय कॉमेंट्स करा. तुमी खंयच्या पळयता आसाची कसं न्हय कितें आनी अंत भितर कसं न्हयची तुमकां कसं न्हय एडिशनल कसं न्हय कोरता म्हणून दिसल्यार त्या बी तुमी म्हाका सजेशन दियाची. आमी तांचे भितर आमगेले मनुश्य म्हणून तर चुकता. कसं न्हय चूक आसल्यार आमी सुदारण करचें आता. हां म्हगेली एक इच्छा इतली की म्हळ्यार हांव जे कांय कसं पळयलें पळय तें सगळें तुमी पळोवका म्हूण सांगून हांव हो व्हिडिओ न्ही करता आसा. देव सगळ्यांक बरो करो. आतां आमी हाजे मुखारी आतां देवालय दर्शन देवालय आरती ते म्हणून दाखयता. पळया हांगा हे हांगा प्रधान येद्राचे हांगा ध्वजस्तंभ पळया. हे ध्वजस्तंभ न्ही पुरो हांगा आसा. हांगा पुरा दिव आनी पुराची लावन हें करता. आतां लायटींग केल्लो आसा. मागीर हांगा दिव आनी पुरो लावन हें करताची. हें हांगा पळया हांगाची पुराची हे रामनाथ. आतां हांगा कालो गेलो फाल्यां व्हिडिओ दाखयता पळय वो थंय गेटाच्यान हांगा पर्यंत ते देवालय पालिकेनी नांचायताची हांगा भितर वताची आनी रथोत्सव बी हांगा जाता आसा. ते ओट्टू आमी पळोवया. हां 3 दिवस हांगा व्हिडिओ आसा. म्हगेले हें केले बद्दल व्हिडिओ पळयले बद्दल धन्यवाद. आतां देवालय आरती आनी देवालय दर्शन हांव खरें शिता. आतां मुखार व्हिडिओ आनी भितर पुरा व्हिडिओ पळयाची. व्हिडिओ खंय स्टॉर्ट हें करूं नाकाची. आता देवाला दर्शन बी करता
देवाला आरती करत असताना तो बी व्हिडिओ काढला असा तेव्हा ह्या फुल्ल व्हिडिओ पळयाची. देव सगळ्यांक बरं करो. जय श्रीराम. पळया ही कामाक्षी ह्या ठिकाणी शांतेरी असा. ह्या ठिकाणी कामाक्षी आणि तशी मध्ये रामनाथ लक्ष्मीनारायण देवस्थान. आज हांगा महाशिवरात्रेचे उत्सव विजृंभण जाता आणि आमगेलो स्वामी बी हाका ह्या उत्सवाक उपस्थित उरताची. म्हगेले चरडून 2-3 वर्सां हांगा येत आशिल्ली. हांव खास हे एक उत्सवा खातीर हांगा आयिल्लो आसा. पळया कामाक्षीले दर्शन करा. देव ही कामाक्षी तुमी सगळ्यांक बरें करो म्हणून देवी चरणी हांव प्रार्थना करता. हांगा लक्ष्मीनारायण रामनाथ प्रधान देव हांगा. रामनाथ ही म्हणटाची प्रधान देव. पळया दर्शन करा. पावन जय. देव सगळ्यांक बरें करो. पळया हांगा शांतेरी आसा. देवी शांतेरी. पळया हो सिद्धीनाथ गणपती आमगेलो कुलदेव जावन आसा. पळया हांगा बेताळा दर्शन करा. बेताळा दर्शन आनी येता म्हणटा. पळया अशी हांगा काळभैरव आनी हांगा बेताळ आसा. अशी हांगा रामनाथ येवन आमकां भारी खुशी जाले. पर हांकां शिवरात्री आशिल्ले निमित्ती फाल्यां देखून व्हड उत्सव आनी हांगा चलता उरता. अभिषेक जाता. तर आज आमी हांगा आयिल्ले आशिल्ले. 2 कळस. आज एक व्हिडिओ करूया म्हणून पळयता आशिल्ले. ताजे खातीर करता आसा. आनी फाल्यां गर्दींत आनी व्हिडिओ आनी करचें जातलें की ना की. 2 कलश फाल्यां अभिषेक करचें आसा न्ही. 2 बाया आसा. हां त्या बायांच्या उदकान 2 कलश. खंय हांगा हय पुरो देवाक. पुरो देव आमकां मेळटा. हय घालचे. हय ताजे खातीर आमी हांगा आयिल्ले. तशें जावन फाल्यां परां शिवरात्री वेळार मस्त गर्दी जातली म्हणून तुमकां व्हिडिओ काडच्या बी मेळ्ळेशी ना म्हणून हांगा आयिल्ले तावळी एक व्हिडिओ काडून तुमकां पुराचे पेटोवया म्हणून हें करता आसा. ती शांतेरी कामाक्षी रामनाथ लक्ष्मीनारायण तशी काळभैरव तशी जी बेताळ समस्त देवाले चरण सन्निधी तुमच्या सगळ्यांक बरेपणा खातीर हांव मागूंक येता आसा. देव सगळ्यांक बरें करो. अशीची म्हगेलो व्हिडिओ पळयता उराची. फाल्यां परां बी शिवरात्रीची बी कसले विशेष कसले व्हिडिओ आसा जाल्यार ते बी हांव घालतलो. जाल्यार आतां सद्या हांव इतले हांगा राबयता. म्हगेलो व्हिडिओ अजून पळयता उराची, शेअर कराची, लायक कराची. बरें असल देवाल रामनाथी क्षेत्र असल व्हड क्षेत्राचे व्हिडिओ तुमकां घरा कडेन बसच्या मेळटा. देवाला दर्शन केल्ले निमित्ती हांव बी पावन जालो. तुमी बी सगळे पावन जायाची. देवचरणी गुरुचरणी हांव प्रार्थना करता तुमकां सगळ्यांक बरें करो म्हणून. जय श्रीराम.